आयज आमी चांदेल आसापूर जो ब्रीज हांगासर आमी न्यू बांदपाक घेतलेलो आसा. तो तेच पास्ट आमी काम केल्लें आसा. तेजें आतां थोडेशें काम उरलेलें आहा जे राती पावस येवन सकयल्यान आमी तो डायवर्ट केल्लो. जे आयज तुमच्या रिवराचें उदक येता पळय ते राती मातशें उदक सुबेज जालें, तेका लागून लोकांक मातसो त्रास जालो. जस्ट फॉर सम टायम, थोड्या टायमाक लागून. आनी आतां ट्राफीक वयता सकयलसून जे पळय डायवर्ट केला पळय हांगासर. आयज सोल्युशन केल्लें आहा कितें ओन्ली 4 व्हिलर हेवी हे ट्राफीक हेज्या वयरसून वयचें ना ब्रिजा वयरसून. जे 4 व्हिलर आसा आनी 2 व्हिलर हे इवनिंग बसून हे सोल्युशन काडून ते ब्रिजा वयल्यान आमी गाडयो सोडपाचे आसा. जे आयज हांगासर लोकांक आनी खंय त्रास जावचे ना म्हणून ताका लागून हो सोल्युशन एज फास्ट एंड इवनिंग बसून हो आमचो जातलो. आमी आयज सांजचे बसून हांगासून ब्रिजा वयरसून गाडयो सोडपाक स्टार्ट करतले. आयज आमी चांदेल आसापूर जो ब्रीज हांगासर आमी न्यू बांदपाक घेतलेलो आसा. तो तेच पास्ट आमी काम केल्लें आसा. तेजें आतां थोडेशें काम उरलेलें आहा जे राती पावस येवन सकयल्यान आमी तो डायवर्ट केल्लो. जे आयज तुमच्या रिवराचें उदक येता पळय ते राती मातशें उदक सुबेज जालें, तेका लागून लोकांक मातसो त्रास जालो. जस्ट फॉर सम टायम, थोड्या टायमाक लागून. आनी आतां ट्राफीक वयता सकयलसून जे पळय डायवर्ट केला पळय हांगासर. आयज सोल्युशन केल्लें आहा कितें ओन्ली 4 व्हिलर हेवी हे ट्राफीक हेज्या वयरसून वयचें ना ब्रिजा वयरसून. जे 4 व्हिलर आसा आनी 2 व्हिलर हे इवनिंग बसून हे सोल्युशन काडून ते ब्रिजा वयल्यान आमी गाडयो सोडपाचे आसा. जे आयज हांगासर लोकांक आनी खंय त्रास जावचे ना म्हणून ताका लागून हो सोल्युशन एज फास्ट एंड इवनिंग बसून हो आमचो जातलो. आमी आयज सांजचे बसून हांगासून ब्रिजा वयरसून गाडयो सोडपाक स्टार्ट करतले.